सद्याक तो अतीचो खूब विशय चलता. अती येता हितून नाशाडी केल्या बा तेजेर कितें आहा तुमचें? तुमचे हत्ती फाटल्यान कित्याक लागला रिपोर्टर सगळे? हत्ती जो आसा न्हू ते हत्तीच्या फाटल्यान तुमी कित्याक लागल्या रिपोर्टर? पूण जाला न्हू तशें. अरे बरो आसा तो एक जे आसा जशे मनीस तसो हत्ती तेकाय खावपाक बी नाका. ते पयले झाडां वयता ती झाडां म्हणजे पांयपण पडटा कितें जाता ते बरोबर आसा. ते हत्या जाता तेका जेवण नाका तो खावपाक भोंवता सगळे कडेन ते. गोंया येयलो, गोंयच्यान गेलो, परतो गेलो आनी आतां खंय गेलो तो? आतां पत्तो येयलो म्हण आयकलां कर्नाटका. गोंया कर्नाटका परतो गोंया येयलो. हय. म्हणजे ते गोंयची आवड आहा पळय, गोंयचे मोग पळय, हतया पासून गोंयचे मोग आसा. मागीर पळय गोंय येयल्लो मनीस गोंय सोडपाक सोदना आनी हत्तीय सोडपाक सोदना, जनावर मागीर पळय मरे गोंयचेर मोग कितलो आहा. अशें कित्याक की तूं म्हणटा पळय तशें लोक तसो जनवरां बरी. हय आतां लोक येता पळय, लोक बरे म्हणून जनावरां येता. आमचे गोंयचे लोक बरे म्हणून ते जनावर येता. आमचे हांगा त्रास दिना. जनावरां म्हणजे आमचे गोंयचे लोक कोण त्रास दिना. आमी तांकां पाळटा बरे भशेन. आतां सपोज पळय फाटीं गांव येयलो, फोंड्या सिटींग येयलो, तो गेलो उदक बिदक पिलो गेलो, ते कोण काय म्हणना. मागीर बिबटो वागूय येयलो. बिबटे वागयलो सगळे येता वयता. तो येयलो उदक पिवन गेलो. सगळे मोगान येता. येता येता ते हाताक कितें उदक पिता वयता. की गोंयचे लोक तांकां कोण हात लायना. सो लोकांनी तांकां हात लावचे न्हू तांकां मारची बीन न्हू काय करचें. येवन मोगान येताले वयताले ते. आतां वाडे उदक वता जाय, उदक पिता वयता. आमचे नाला आसा. हा ते नाला येता उदक पिता खंय उदक पेट्टा मेळटा वयता ते. मागीर नाशाडी केलें हें केलें कित्याक उलयता? नाशाडी म्हणजे कितें पळय हत्ती म्हणटा तो मोठो आसा, तो चलता आसतना पळय आसा ते तेजे पांय म्हण पडटा ते पांय कितें आतां पळय तूं उबो रावलो तुका चिरून तूं बसून नाच जातलो म्हणून अशें पांय व्हडले आसा तेजे, व्हडले आसा, वेट व्हडलो आसा आनी सायज व्हडली आसा. तो हें करीत वयता न्हू ते आपलें सोन आरे खायत वयता. म्हणजे कितें करपाचें तेणें कितें करपाचें? तेजे तुमी आयज तुमी तेतून तेंगेले हितून तुमी पावल्या. आयज तेंचे हितून तेंका जे जागा रावपाची तेंचे आसा ते सगळे तुमी शार केल्या पण ते वाटेर रावतले खंय? गुन्यांवकारी कोण? तुमी. हांव गुन्यांवकारी? आनी तुमी गव्हर्मेंट मंत्री बा न्हू? मंत्री न्हू लोक. लोक म्हणून तो मंत्री जायना. तूं येयलो. तूं येयना मंत्री जालें. सो तुय गुन्यांवकारी हांवूय गुन्यांवकारी. हय सगळे गुन्यांवकारी. हेका उपाय कितें? आतां उपाय म्हणजे तेंका आतां हें करपाचें आतां जी आमची हें आसा गोंय पळय आसा ती झाडां बिडां आसा ती तशी सांबाळपाची आनी तेंका तेंचेतून तेंका भोंवपाचें. आतां वाग येता कोण मागीर आनी कोण जनावर येता सगळे बिबटो वाग येता सगळे तरेचे येता जनावर तेंका थंय त्रास करचे न्हू. पोसचें तेंकां फाटी म्हणटा जगपाक न्हू जगोवन दिया. जगोवन ते जगता कशे आमचे जंगलात. गव्हर्मेंट कोण लागता मनीसय कांय तेंका दिना. तेच जंगलात जशे जगपाक जाय ते जगतात. थँक्यू.